तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मुझा जेसू मुझा सौम्या मुझा देवा मुझा जीव सांडी नाका सोडी नाका हांव तो म्हाका हर एक दिसा तुझे बगाय म्हाका जियेव नाका मुझा जेसू मुझा सौम्या मुझा देवा मुझा जीव सांडी नाका सोडी नाका हांव तो म्हाका हर एक दिसा तुझे बगाय म्हाका जियेव नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता मुझा गवळ्या मुझा इश्टा मुझा सैया मुझा सोन्या मुझा मोगा मुझा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूं नाका मुझा गवळ्या मुझा इश्टा मुझा सैया मुझा सोन्या मुझा मोगा मुझा राया कोणी नाका जायचो म्हाका तुझे बिने म्हाका रावूं नाका येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या येता तुझ्या मंदिरात सौम्या रावता तुझ्या काळजात हांव धन्या तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता तुका पळोवंक शेता तुका मेळोवंक त्रिता तुझ्या वेंगी रावून आसरो घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवे आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोर आणि पवित्र आत्म्या समोर आमचे एक वड सदांच तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानो आणि भयण्यानो हांगासर कोण कुटाम जावन आयल्यात ती हांगासर मात्र न्ही घरा कुटुंबां ती जेजूच्या नांवान एक वट जोडून आसात मोगांत आसात शांती समाधानांत आसात आनी कोण कुटुंबांतली एक एकले आयल्यात उरिल्ले हांगा येनात ह्या सोम्याच्या एकवटान नात कोण हांगा सोम्याच्या एकवटांत आसा तांकां शांती समाधान हांगा येयल्यार घरा आसल्यार पूण कोण एकवटान नात ती खंय आसल्यार तांकां शांती ना समाधान ना देखून आतां हांगा जायतीं कुटुंबां सांगाता तुमी हांगा येतात आनी तुमी संतोशान येतात पूण थोडी एक एकली आयिल्ली आसात तुमी बेजार करचे नाका तुमच्या घरचीं येनात तुमचो भाव येना भयण येना घोव येना बायल येना ह्या भुरगीं येनात म्हणून बेजार करिनाका आज हो वेगळो आसा जावंकूच आसा हो वेगळो आसार म्हळ्यार ह्या संवसारांत आसतनाच जावंक आसा आनी त्या विशयान गुंडायन आज आमकां देवाचें उतर आयकूंक मेळटलें जेजू सवें आसल्यार एकवट जेजू सवें नातल्यान सवें आमचो वेगळो आसार कित्याक हें जेजूनच सांगलां हाका कारण जेजूस देखून ह्या घडये तुमी जेजूच्या एकवटांत आसली विश्वासी रावा जेजूक निमानो श्वास पर्यंत आनी तुमी सदां काळ ताचे सवें आसतल्यात आनी कोण एकवटांत नात तांच्या विशयान तुका म्हाका आमकां चिंता नाका तांकां तांचे इतल्याक आमी सोडया पूण आमी आमच्या भावार्थांत आमच्या एकवटांत आमच्या समर्पणांत ती रावल्यांगी रावतांगी रावूंक खुशी व्हरतांगी म्हणल्यार आमकां विचारया रावंक आमी सुकल्या तो देवा लागचें भक्सना मागया आनी आमच्या कुटुंबाचें एकवटान नातल्यार कोण जेचे एकवटांत आसा तांचे सवें आमचो एकवट जोडूंक आमी सुकल्या तर
एकामेकालाच्या बॉक्साने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्पदरा देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उजगुनी हांव सारून सांगता मनांत चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोड अपराध ह्या पासून सदांच हांव कुवार मरये सगळ्या देवदूतांनी वखदांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदा देव आमची काकलूत करून सर आमची पातखां बूक सर आमकां ससनाच्या जिविताक पावो सोम्या काकलूत कर सोम्या काकलूत कर Krista kaklot ka Krista kaklot ka Somya kaklot ka Somya kaklot ka महिमा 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 देवा सर्गी आणि शांती ताच्या इष्ट संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्वदेवा देवा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका देवास्ता तुझ्या तो वैभवा पासून आम्ही तुका वापरता सोम्या येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्या स्वता सोम्या देवा देवाची तो संसाराचे पाप काढताय आमचे काकलूत तो बापाच्या ओझ्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र प्रसादाते देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तो पवे एकलोच तो ईश्वर एकलोच तो परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया सर्गीच्या बोमोगळा बापा तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता ते तुवें आमकां एकवट आयलाय मात्रिणी कोण ताका वळखल्यान तांचे सवय आमचो एकवट तुवें आमकां जोन दिले आसता सदांच बापा पुता पवित्र आत्म्याच्या एकवटान तशेंच तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांच्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणी आमी करता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे जेरेमिया अध्याय 38 1-10 जेरेमिया chapter 38 1-10 जेरेमियाक बायंत उडयतात मत्तनाचो पूत शेपातिया पाशहुराचो पूत गेदलिया शेलेमियाचो पूत जुकल आनी मेल्कियाचो पूत पाशहूर हाणी जेरेमियान लोकांक सांगली ही उतरां आयकली सरस्पर अशें म्हणटा जो कोण ह्या शहरांत रावता ताचो तलवारीन दुकोळान आनी मारीच्या पिडेन नाश जातलो पूण जो कोण ते सोडून कालदियेगारांक शारान वेता तो वांचतलो ताचो जीव लुटीचो माल कसो उरतलो आनी तो वांचतलो सर्वेस्पर अशें म्हणटा हे शहर खरेंच
बाबिलोनाच्या रायाच्या सैन्याच्या हातान पडतले आणि तो ते स्वाधीन करतलो. फुडाऱ्यांनी रायाक मुळे या मनशाक जीवशी मारूंक जाय, कित्याक तो या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आणि सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून तांचें धैर्य सुकयता. परजेचें बरेंपण ताका नाका, तांचो नाश जाय. जेदेकिया रायान म्हळें, पळया तो तुमच्या हातांत आसा, कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमियाक धरलो आनी रायाच्या पुता मेल्कियाचे बांयत ताका दोरयेन देंवयलो. ही बांय पार्यागाराच्या आंगणांत आसली. बांयत उदक नातलें, चिकल मात्र आसलो. जेरेमिया चिकलान रोमलो. जेरेमियाक बांयत घाला म्हूण रावळेराच्या इजडा कुशीत एबेद मेलेकाक खबर मेळ्ळी. तेच घडये राय बेजमीच्या दरवाटा कडेन अवचित्त पावलो आनी एबेद मेलेकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें, म्हज्या धनिया राया, ह्या मनशांनी जेरेमिया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयत उडयलो. तो तेय बुकेन मरतलो, कित्याक शहरांत आनी खाण ना. तेन्ना रायान कुशीत एबेद मेलेकाक आज्ञा दिली, हांगाच्या तेगा मनशाक तुजे सवें व्हरू आनी जेरेमिया मरचे आदीं ताका बांयतलो वयर काड. देवाचें उतार हें. देवाचें उतार. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत. बापाक जावं महिमा सर्गा आनी संवसारांत. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. जेजूक जावं महिमा मनशाच्या त्या जिवनांत. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. स्तुती जावं होगळप जावं देवा बापा रचणारा. स्तुती जावं होगळप जावं देवा बापा रचणारा. वर्गां जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. वर्गां जावं जय जय जावं जेजू शांती कुंवरा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. वंदिया हर्सिया पवित्रत्म्या बळवंता. नावाड्या वाकड्या सर्गीच्या त्या दळबारा. नावाड्या वाकड्या सर्गीच्या त्या दळबारा. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पो. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा. ताचें नांव सदैव जावं आतां आनी सर्वदा.
हेब्रे वाक्पत्र अध्याय 12 ओळ 1-4. Hebrews chapter 12 verses 1-4. देव आमचो बाप तर आमचे विशेन कितें म्हणचे. एक कुपान वेडो गेल्ले बरे बाबरत्याच्या इतल्या संकश्टांनी आमच्या भोंवतणी वेडो गेलो आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडया. आमकां रेवड गेल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धांवूंक धरिल्ली वाट तिरसणेन धांवया. आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी कंसवया. तसो आमचो बाबार्थ तसो आरंभ आनी शेवट. आपणाक लाभोंक आशिल्ल्या आनंदा खातीर लज म्हूण लेखी नासतना कुर्साचें मरण मरूंक तो तयार जालो आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. कोट्या मनशांतावन कितें सकट ताका सोसूंक पडलें हे विशयेन तुमी चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणें करून तुमचे झुजू अर्द्यार सोडचें न्हय. पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय पूण तुमचें रगत वळता पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळ संदर्भ मेळ्ळो ना. देवाचें उतर. देवाचे उपकार. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Utha tujhe somya देवो मोच्या बेटा प्रकाश मांगो मोच्या दिसपोट्या जीवना. हालेलुया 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 हालेलुया. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वे स्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. सालुखा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. लुकासो शुभ वर्तमान अवस्वर 12 आणि वळ 40-49-3 पर्यंत. लुक्स गॉस्पल चॅप्टर 12 वर्सेस 49-53. जेजू वेगळा साराचें कारण. हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसत. एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी तें घेता पर्यंत म्हाका जिवान जिवना. संवसारात समाधान हाडूंक हांव आयलां म्हूण तुमी चिंतात वे. समाधान न्हय. हांव तुमकां सांगता तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयलां. ह्या फुडें एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मदें अशें वांटे जातले. ते दोगांचेर आनी दोग तेगांचेर आड रावतले. बापूय पुताचेर आनी पूत बापायचेर, आवय दुवेचेर आनी दू आवयचेर, माय सुनेचेर आनी सुनू मायचेर आड रावतली. देवाचें उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. तुमचे मदें वेगळा सार घालूंक हांव आयलां म्हणटा जेजू. मोगाच्यान एक घडी आमचेच विशयांत आमी एक ल्हानसो नियाळ करया. इन्नर हिलींग म्हणून चिंती नाकात. तूं आनी हांव आमी हर एकलीं ह्या संवसाराक येवच्या पयलें आमचे आवय सवय आमचो एकवट आसलो. तिच्या कुसव्यांत गर्भांत कितले दीस कितले म्हयने? 9 म्हयने. थोडे दीस चड या उणे. कोणी प्रीमेच्युअर्ड आसा जाल्यार ते 9 म्हयने भरते जाल्ल्या उपरांत
ह्या संवसाराक आयिल्ल्या तुजो आनी म्हजो संबंद आवय कडेन मात्र न्ही, बापाय कडेन, आनी जर तर तुजी व्हड भाव भयणी आसली तांचे कडेन न्ही, आनी थोड्या वर्सां उपरांत मी जावं पुरो तुज्या वनी ल्हान आसल्या कडेन न्ही, कुटुंबाच्या सान्या कडेन तुजो एकवट आसलो. तुवें केदोळ पर्यंत तुका वर्सां 5 या 6 जाताना घालें तुका. आतां पयलें 4 जाताना प्ले स्कुलांत, किंडर गार्डनांत, KG UKG LKG मागीर UKG म्हणटा ना स्कुलांत. थंयसर तुजो संबंद कोणा कडेन? तुज्या सांगात शिकतल्या कडेन, टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. वय मू त्या जाळा आवय कडेन आसलो संबंद उणो जाला, बापाय कडेन भावा भयण्या कडेन आसलो संबंद उणो जाला. आतां शिकतना केदोळ पर्यंत टिचरां कडेन, मास्टरां कडेन. हर एका वर्सा क्लास बदलतना जावं पुरो तुजे सांगात आसले न्ही, तुज्या सांगात आसात, तांच्या सांगात इल्लो वेळ थोडी वर्सां तुजी इश्टागात ह्या तुजो संबंद ह्या त्या इस्कालांत आसता पर्यंत. आमी शिकतना एलिमेंटरी आसली 7वी क्लास पर्यंत त्या टिचरां कडेन ह्या आमच्या सांगात शिकतल्या भुरग्यां कडेन. हायस्कुला वतना दुसऱ्या जाग्यार गेले हांव, दुसरी टिचरां, दुसरे मास्टर, दुसरी हें कितें म्हणटात क्लासमेट्स. परतून संबंद बदल्लो. हायस्कूल जालें मागीर PUC शिकतना परतून सगळें बदललें. जागोय बदल्लो, स्टाफ बदलले, टिचरां, मास्टरां, लेक्चर सगळें बदललें. इश्टिणीय बदलले. कॉलेज करतना परतून मागीर आशिल्ल्यांक सगळ्यांक सोण कॉलेज करतना आमचे दोळे पडटात एकल्याचेर आनी एकल्याचेर. चेडवाक सोदता, चेडून चेड्याक सोदता. आनी एकादळ भेटली जाल्यार ताज्या उपरांत तांचो संबंद फाटल्या इश्टिणी कडेन, मास्टरां कडेन, टिचरां कडेन उणो जाता, आवय बापाय कडेन उणो जाता, भाव भयण्यां कडेन उणो जाता, मात्र न्ही ताज्या सैऱ्यां धैऱ्यां कडेन उणो जाता. आनी कोणा कडेन लागीं जातात? तुमकां बरो अणभव आसा. आनी ताज्या उपरांत एकामेका म्हणून मागीर आणटा आयल्यार मागीर काजारी बेसांत, लग्ना बेसांत तुमी हाजे पयलें जायतें आयकलां न्ही. तो संबंद आवय घोव बायलेचो संबंद केदाळ पर्यंत. एक भुरगें जाल्यार पुरो मागीर आवय भुरग्या चिडकाता, भुरगीं परतून आवय चिडकाता. घोव बायलां मदीं इल्लो अंतर येता. मागीर बायले सोसांगात ना आनी भुरग्या सोसांगाती ना म्हणून इल्लो घोव मागीर बाटले सोसांगात सोदता. ह्यान खंयचो सांगात सोदता तुमकां कळीत आसा. हे केदाळ पर्यंत भुरग्यांक पुता, बंगारा, राजा, पुतुला आनी कालें म्हणून सांगून चिक्की बिक्की म्हणून कशें आबा सकला दवरल्यार मुय वरात, वयर दवरल्यार कावळो वरात म्हणल्यार कशें बाबा लाडला बेटा. आवय की लाडला, बापाय की लाडला, आनी भावांक की भयणी की लाडला. म्हजो भाव, म्हजी भयण, म्हजो डाटा, म्हजी मम्मी. बाबा फेविकॉल घालून आणटिल्ल्या बरी आणटात. ते केदोळ पर्यंत तुमकां हर एकल्याक कळीत आसा. व्हड जाली, आवय बापायन शिकयलें, काम मेळ्ळें आनी परतून तांचो तोच आतां कितें सांगलो संबंद वाडत गेलो आनी तांकांय तांच्या जिणेंत कोण भेटली ताच्या उपरांत आवय ना, भाव ना, भयणी ना, तांकांय सोडलें, सांडलें. देखून तुमी ल्हान आसतना तुमच्या आवय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या बापाय कडेन, तुमी ल्हान आसतना तुमच्या भाव भयण्या कडेन कशें आसल्यात तो संबंद उरला गी, उरता गी, उरा जाय गी. अरे वो संबंद उरो नजो, उरना जाल्यार आमकां कांय फरक पडना. मागीर संवसारी संबंद कित्याक उरा जाय? आमच्या कुटुंबांत वेगळा असर जाता, आमच्या हंतार आमच्या जिणेंत वेगळा असर जाता, पूण जेजूक वळखल्या उपरांत जाला तर वेगळा असर कित्याक तुमी कंत करीत जाय? ओ ससनाक उरनातलो संबंद तुटतना आमकां कांय कंत ना, पूण ससना बाळटा तो संबंद उरता जाल्यार जेजू सवें कित्याक तुवें आनी हांवें आमी कंत करीत जाय. आज मनीस संवसारी संबंदांत तो क्षणिक तात्कालिक संबंदांत रावंक खुशी व्हरता. तुमी आसात हांगा, तुमचे भाव तुमच्या सांगात आसात की भयणी तुमच्या सांगात आसात की काजार जावं तांचे घर कुटाम चलोवन आसात, तुमच्या गरजांत ती पावतात की.
ते विंगड जाल्यांत तशें घर बांदून विंगड जाल्यांत तांचे कुटाम घेवन ते विंगड जाल्यांत या तांची खुशी करून ते विंगड जाल्यांत तांचे काम करून ते विंगड जाल्यांत जाल्यार तुमकां कांय बेजार जायना जाल्यार जेजू सोवें नातल न्ही तुमची कोणी आसा जाल्यार तांचे विशयान चिंतून कित्याक तुमी बेजार पळयतात देखील म्हाका हें सत कळ्ळी जाल्या घडये येता ह्या संवसाराचो संबंध कांयच न्ही भाव भयणीनो कितेंच न्ही उरसो न्ही बाळसो न्ही हाच्या पयलीं तुमकां सांगलां जुवांच्या पयल्या पत्रां वचो 2 आनी 15 तावन 17 1 John chapter 2 verse 17 ओ संसार ह्या संसाराक ह्या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही भुला नाका संसाराकी भुला नाकात वस्तूंकी भुला नाकात संसारी संबंधाकी भुला नाकात जो कोण संसाराचो मोग करता कोण ह्या संसाराचो मोग करता ताचे ते बापाचो मोग ना ताचे ते बापाचो मोग ना तुमकां संसाराचो मोग गी संसाराच्या वस्तूंचो मोग गी संसाराच्या मनशांचो मोग गी तुमकां तांचे ते बापाचो मोग ना जर तर तूं बापाचो मोग करताय आवय बापाय बापाचो मोग करतात भाव भयणी बापाचो मोग करतात वेगळा सर आसा गी तुवें बापाचो मोग करताय जेजूचो मोग करताय गोवी मोग करता भुरगीं मोग करतात आवय बापाय मोग करतात सैरी दैरी मोग करतात तें वेगळा सर आसा जेजू तें कितें आसा एकवट आसा देखून हांवें मिसाच्या सर्वेर सांगलें कुटाम जावन हांगा आयल्यात तुमी एकवट जोडून आयल्यात हांगा मात तुमचो एकवट न्ही घराय तसो एकवट आसा हांगा मात तुमचो मोग न्ही घराय तुमचो मोग आसा हांगा मात तुमचे मागणे न्ही घराय तुमचे मागणे आसा हांगा मात तुमची दायमाय काकळूत न्ही घराय तुमची दायमाय काकळूत आसा कित्याक जेजूच्या एकवटान तुमी आसात देखून देखून आज हें गरजेचें क्रिस्तांव म्हणल्यार तक्षण आमकां एकवट मेळोना धर्मांत आसून आमकां एकवट मेळोना एका वाड्यांत आसून आमकां एकवट मेळोना एका फिरगतींत आसून आमकां एकवट मेळोना या आमी एकाच कुटुंबाचे आमी दायजी म्हणून आमकां एकवट मेळना भाव भयणी तो एकवट काली सिमिस्त्रेन मात्र कोणी मेल्यान जाल्यार दायजी सांगाता मेळटा सैरा सांगाता मेळटात आनी कोण वाड्याचे आनी फिरगेचे सांगाता मेळटा सिमिस्त्रेन मात तो एकवट देखून आज हें सत जाणां जाया संवसारी लोक कशे आसूं न्ही तांकां सोडा तुका हांवें मिसाच्या सुरवेर सांगलें तुजें सगळें कुटाम जेजूच्या एकवटान ना पूण तूं आसाय तीन हात तांचे विशयान तुका कन्न नाका हें गरजेचें तुवें सदां काळ जेजूच्या एकवटांत आसचें गरजेचें कित्याक हो एकवट संवसारांत आसतना मात्र न्ही हो एकवट सदां काळ ससनाच्या ससनाक निमाणें तुवें आनी हांवें जियोंक आसा कोण आसा ते म्हणजे एकांतर आसा न्ही ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिल्लें सर्गीच्या राजा म्हाका आपयलें ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिल्लें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें उलो केलोय म्हाका वेळ जातच बापा आपूण वेलोय म्हाका मोगान गोपान तुज्या उलो केलोय म्हाका वेळ जातच बापा आपूण वेलोय म्हाका मोगान गोपान तुज्या ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजा म्हाका आपयलें संवसाराक म्हाका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कोरपेन म्हाका भरलें पवित्र आत्म्यान तुज्या संवसाराक म्हाका हाडलोय व्हडा मोगान तुज्या कोरपेन म्हाका भरलें पवित्र आत्म्यान तुज्या ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें कुडीन म्हज्या येवन बेडार तुजें केलें आवय बापायक दिवन पोस म्हजो केलोय कुडीन म्हज्या येवन बेडार तुवें केलें आवय बापायक दिवन पोस म्हजो केलोय ससनाच्या बापा जिवीत तुवें दिलें सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें वळख तुजी बापा तुवें म्हाका दिली
जेजूक म्हाका दिवन जिनी सलवार केली, वळख तुजी बापा तुवें म्हाका दिली. जेजूक म्हाका दिवन जिनी सलवार केली, सासणाच्या बापा जिवी तुवें दिलें, सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें. सासणाच्या बापा जिवी तुवें दिलें, सर्गीच्या राजाक म्हाका आपयलें. कालस ही वाचपा वाचून हांव नियाळ करतना देवान म्हाका रूप दाखोवन दिलें. आमच्याच कुटुंबांत, आमच्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये ल्हान आसतना कशें आशिल्ले ते कुटाम जावन, भाव भयणी जावन आवयच्या पाटल्यांत ह्या बापायच्या कितें म्हणटात जतनेकाल. आज ते व्हड जाल्यात, काजार जालां, तांचे कुटाम जालां, एकामेका पळयना, एकामेका उलयना, एकामेका तांचे मदें उजव वचना. आमी एक कुटुंबां न्ही, जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं जेजून. जायतीं कुटुंबां म्हज्या दोळ्या मुखार हाडलीं. त्या दाळा म्हज्या मतीक आयलें, हो संबंद कित्याक? उरानातलो तुमकां एकवट जोडूंक दिवंक शकनातलो हो संबंद कित्याक? तुमी हांगा बसून आसा, तुमचे बाबा भयणी तुमच्या गरजांत पावतात, ते तांचे करनासतात, पण कशें विंगड जाल्यात पळय तुमी. आमच्या सैऱ्या दैऱ्यामध्ये म्हज्या दोळ्या म्हाका रूप हाडलें, बाबावांक काडलें, बाबावांक काडलें, भाऊ भयण्यांक काडलें, समियान आनी दाखयलें, पळया आमचो संबंद संवसारांत उरला की. थोडे आवय बापायन काडलें आनी तांच्या भुरग्यांक काडलें. भुरगीं आसात परगांवांत, आवय बापाय आसात हांगा ना, भुरग्यांचो आदार. परतून जायते आवय बापाय आश्रयांत आसात, तांची भुरगीं परगांवांत आसात, आनी मेल्ल्या उपरांत येवंक तांचे खातीर ह्या सरिल्ल्या आवयचें ह्या बापायचें निर्जीव कोडू थंय आयसान दवरूंक. आनी आमी त्या संबंदाक चिटकाल्या. ह्या संबंदान तुमी आसात. हो संबंद म्हजो तुटला 31 वर्सां पयलें. संवसारी संबंद म्हजो तुटला 31 वर्सां पयलें. पूण जेजू सवय म्हजो एकवट मात्र न्ही, कोण जेजू सवय एकवटल्यान तांचे सवय म्हजो एकवट उरला 31 वर्सां तावन. आज बेश्टेच भाव भयणीनो, संवसाराक पळोवन तुमी कंगाल जायनाकात. जेजून बेश्टें म्हणून ना, जुवांच्या वांजेलांत वचर सौदा वळी एक. तुमी कंत काडचे न्ही, तुमी कळवळचे न्ही. आयका, कोणाचे विश्वास दवरचे, कोणाच्या पतींनी दवरचे, कोणाचे तुमची दिश्ट तुमी दवरीचे. आयका, तुम्ही कळवळची नाही, कळवळचे नाही, देवाचेर विश्वास दवरा. जर तर तुमचो विश्वास तुमच्या आवयचेर, बापायचेर, भावाचेर, भयणीचेर, या भुरग्यांचेर, पुताचेर, दुवेचेर, सुनेचेर, आज तुमकां मागीर आयकूंक मेळटलें. बापय पुता विरोध, आवय दुवे विरोध, सासूमाय सुने विरोध, आनी मांव जाम्या विरोध उपराडटलो म्हणलो संदेश. तुमी कंगाल जावचे न्ही. आतां मात न्ही, पयलें हांव घडोवनूच आसा बाबयन. तुमी चिंते नाका आमच्या ह्या काळार मात घडटा म्हणून. देखून आमी गायता, कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान, लागींस हांव तुज्या. कंगाल जायनाका, चंचल जायनाका, आसतलो पोंत पर्यान, लागींस तो मात्र तुजे सवय आसतलो. आसलो आसा, आसतलो आसलो आसा, सदांकाळ आसतलो. देखून ते म्हणटा, हो संवसार तुका सांडीत रे, हांव सांडसोना तुका, हळमोनीस तुका खरीत आनात, आनातूनय मा. हो संवसार तुका सांडीत रे, हांव सांडसोना तुका, हळमोनीस तुका खरीत आनात रे, आनातूनय. पूण जर तर तुमी समेच्या एकवटांत आसात, तूं आवय बापय भाव भयणी भुरगीं सगळीं तुमची सांगात आसात, हो एकवट सदांच उरतलो. तसले कुटुंबां जायतीं आसात म्हज्या मुखार, दोळ्या मुखार आसात. हांगा कुटाम जावन तुमी आयल्यात. आमी 4 जाण भाव हांगाच आसा समेच्या पांयां तळा. जर तर हे आमच्या 4 जाणां पैकी एकलो संवसारी जाल्लो जाल्यार तो हांगा आसतो ना, तो भायर आसतो आनी आमच्या एकवटांत आसतो ना.
आनी हांव तांच्या एकवटांत आसतो ना, तुमकां कळीत आसा. ते सारकें समजून घेया भाव भयणीन. स्वरस्पाच्या एकवटांत आसच्या खातीर स्वरस्परानच अब्रामाक ताच्या बापाय त्या रातावन विंगड करीचे पडले. वय मू जेनेसीस चॅप्टर 12 वर्स 1 कितें म्हणटा ऐका. उत्पत्ती ग्रंथ 12 आनी वळी 1 कितें म्हणटा. सरस्परान अब्रामाक म्हळें तुझ्या देशांतलो पोळ्या देशांत हांव ताका विंगड केलो, तुझ्या दायच्या गोत्रांतलो दायजांत हांव ताका विंगड केलो, गोत्रांत हांव ताका विंगड केलो, आणि तुझ्या बापायच्या घरांतलो बापाच्या घरांतलो ताका विंगड केलो, भायर सर भायर घालो, भायर हाडलो. आणि हांव तुका दाखयतलो त्या देशाक वच. कित्याक भायर हाडलो. जोशुआच्या बुकांत अवसर 26:2 ऐका 2 आणि 3. कित्याक अब्राहमाक 13 तावन भायर काडलो. 13 म्हळ्यार तुजे 12, 13, 14 न्ही. 13 म्हळ्यार ताच्या बापायचें नांव. ऐका जोशुआच्या बुकांत अवसर 26:2 आणि 3 कितें म्हणटा. तेदना जोशुआन सगळ्या लोकांक म्हळें, सगळ्या लोकांक कशें म्हळें, कितें म्हळें. सर्वेस्पर इस्रायेलाचो देव अशें सांगता, पुरातन काळार तुमचे पूर्वज न्हंयचे पोलतडी वस्ती करून आसले, तुमचे पूर्वज न्हंयच्या पोलतडी वस्ती करून आसले, आणि ते परक्या देवाची सेवा करतले. परक्या देवाची सेवा ते करनासले. ह्या पूर्वजांपैकी आता ऐका ह्या पूर्वजांपैकी अब्रामाचो आणि नाहोराचो आणि नाहोर, अब्राम आणि नाहोर बाबाओ, अब्रामाचो आणि नाहोराचो बापूय 13 एकलो. कित्याक विंगड केले. अब्रामाक आनी साराक तांच्या बापाय तावन अब्रामाच्या बापाय 13 तावन कित्याक विंगड केलो. तरी तुमचे पूर्वज या तुमचे संबंधी खऱ्या निसा त्या वळखना जाल्यार तुमी तांचे तावन विंगड जावचे सुग्गी देवा मुखार. ह्या तांकां पयस दवरचें सुग्गी. आमी संवसारी संबंधांत बुडल्या, काल म्हणटा रोंबल्या, देखून आमी तांकां दन रावल्या. मात ह्या जोशुआनी कितें केलें. त्या 6 15वी वळ कितें म्हणटा. जोशुआ कितें म्हणटा ऐका. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15. पूण तुम्ही सर्वेस्पराची सेवा करिनात जाल्यार कोणाची सेवा करूंक म्हूण कोणाची सेवा करूं म्हणून तुम्ही खुशी व्हरतात. आज निर्धार करा. ते तांकां सोडा. वट जाल्यात तांणी कितें खायचें कितें पियेचें तुमी सांगता ते ताका. कितें नेसाचें कशें नेसाचें तुमी तांकां सांगता ते सांगा. तांचे इतलें सोडलां वय मू. तांकां ह्या संवसारी संबंधांत तांच्या दिसपट्ट्या तांच्या जिवितांत तांकां तांचे इतलें सोडलां वय मू. मागीर हातूं कित्याक तुमी चिंता करतात. तांकां तांचे इतल्याक सोडा. देखून हांगा जोशुआ म्हणटा तुमीच निर्णय करा. तुमच्या पूर्वजांनी न्हंयचे पोलतडी सेवा केल्ल्या देवांची वा तुम्ही आता वस्ती करतात त्या देशाच्या अमोरितांच्या देवांची. पूर्वजांनी वस्ती केल्ल्या पुजा केल्ल्या बरी त्या मग कितें म्हणटात त्या देवांची, ह्या मुर्त्यांची. ह्या आतां अमोरितां तुमी वस्ती करनासात तांच्या देवांची कोणाची तुमी सेवा करतात म्हूण तुमीच निर्णय करा. पूण जोशुआ कितें म्हणटा. मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयांत एकलो न्ही मुझे आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचे तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतले. गरजेचें तूं आनी तुजें घराणें. देखून अब्राम आनी सारा तांकां भुरगीं नासलीं तीं दोगां भायर आयलीं. मागीर सुका धरून ताच्या पुतण्याकी कोणाक लोताकी घेवन आयलो. मागीर ते विंगड जाल्यात की ना. हांगा जोशुआ म्हणटा म्हजे विशयांत आनी म्हज्या घराण्या विशयांत सांगचें तर आमी सर्वेस्पराची सेवा करतल्या. विंगड जावंकूच आसा भाव म्हयने. कित्याक वस्ते रे तेवळा आमकां तुमकां स्पश्ट सांगून दाखोवन दिता हांव. देव सर आनी तूं तेगस. देव आसा देव सर आसा तूं आसाय वय मग. तूं देवाक सरी जाल्लो गे देवाच्या पक्ष आसूं गे देव सरचो पक्ष गे तुवें निर्णय घे जाय. आनी तूं सैतानाच्या मेळांत आसा जाल्यार देव तुज्या खबरेक येना. आनी ह्या तूं देवाच्या मेळांत आसा जाल्यार सैतान तुका लागीं येना. हें पृथ्वीच्या सुरू जालां. जितलो
कितलो काळ आदावानी येव न्हू देवाक सरस्परा खाल जाली ती उजवाडांत आसली शांतींत आसली समाधानांत आसली बापा पुताच्या पवित्रात्म्याच्या एकवटांत आसली वय मू ज्या घडये तांचो स्वतंत्रतांनी दुरुपयोग करणं देव सरा काल जाली त्या घडये ती कोणाच्या ताब्यांत आसली देखून तांकां जल्माले ते दोग पूत जेनेसीस चॅप्टर 4 वर्स तुम्ही ऐका 2 तावन 5 पर्यंत तांकां दोग पूत जल्मातात कोण ते ऐका त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक ती प्रसूत जाली पयलींची वळख वास मनशान एवे आपले बायले कडे एकवट केलो आणि ती गर्भेस्त जाली आणि कायनाक प्रसूत जाली तिने मुळे सर्वेस्पराचे दयेन म्हाका एक चेरको भुरगो मेळ्ळो त्या उपरांत ताच्या भावाक आबेलाक कायनी आसा आबेली आसा आणि उपरांत आमी वाचता कायनानी एक कितें बली भेटयली आबेलांनी बली भेटयली वय मू आबेलाची कानीक देवाक पण कायनाची त्या वरवीं पळया कोण देवाक मानवालो त्या देवाच्या एकवटांत आसा कोण देवाक मानवंक ना तो देवाच्या एकवटांत भायर येता आणि सुरवेर सृष्टीच्या आरंभारात दोगां भावां मदेंच वेगळा सर जाता वसा मुखार ऐका थोड्या काळा उपरांत कायनान शेतांतल्यो फोळ वस्तू सर्वेस्पराक भेटयल्यो तेच परी आबेलानी एक प्रथम जनीत बकरो आणि ताची सरप अर्पिली दोगांयनी भावांनी देवाक कानीक भेटयली आबेलान कितें शेळी भेटयली आनी शेतांतल्यो वस्तू फळ वस्तू भेटयल्यो आबेल आणि ताची भेटवणी सर्वेस्पराक मानवाली पूण कायन आणि ताची भेटवणी ताका मानवाली ना देखून तुजें जिवीत देवाक मानवालां तर तूं देवाच्या एकवटांत सदां काळ आसता तुजें जिवीत देवाक मानवंक ना जाल्यार कांय ना बरी तूं ताच्या एकवटांतल्यान भायर येताय आनी देवाच्या एकवटांतल्यान भायर आयलो पळोवन देवाक ताजी आबेलाची कानीक मानवाली मेसवाली देखून हाका कितें जाता देखून कायनाक कठीण राग येता पळया आपल्या खुद्द भावाच्या ताका राग येता मागीर ताका कितें करता भायर व्हरता 8व्या वळींत कायनान आपल्या भावा आबेलाक म्हळे आमी भायर शेतांत उक्त्या जाग्यार ते आसतना कायनान आपल्या भावाक आबेलाक धरलो आणि ताका जिवेशी मारलो कित्याक ताणें जिवेशी मारलो जुवांच्या पत्रांत अवस्व 3:12 सांगता कायनान आबेलाक कित्याक जिवेशी मारलो सर किती देऊन ऐका आमी कायना बरी जायनाय देखून कायना बरी जायनाय तो सैतानाचे पक्षेक मेळिल्लो सैतानाच्या पक्षेक तो मेळिल्लो देखून दोनच पक्ष धर्म सोडा जात सोडा दायजी गोत्री हे पुरे सोडा तेंकां चेयल्या काक येना दोनूच पक्ष आसात हांव म्हज्या देवाच्या पक्षांत आसा गे या तूं तुज्या सैतानाच्या पक्षांत आसा गे म्हणलें सवाल देखून कोणाक सैताना संबंध आसा तांकां सांचेतल्या सोडा जुवांच्या पयल्या पत्रांत अवस्व 4 आनी 4 तुजे भितर आसा तो पवित्रत्म संवसारा सवय आसल्या बातम्या प्रासड देवाचें उतर आयकून तरी जाणा जाया कोणी संवसाराचे जाल्यात म्हूण तांच्या फाटल्यान वचून तांचे खातीर कितें जेजूस एकवट सांडून तांचे बरी जायनाकात म्हणचें हांवें तितलेंच कोणी जेजूस संबंध वगडायला एकवट वगडायला बरेपण वगडायला मोग वगडायला शांती वगडायल्या पवित्रपण भगेनपण वगडायला ह्या देवाचे उपादेश काही देव वगडायल्यात तांचे सांगाता मेळच्या खातीर वो जोडिल्लो एकवट तुमी होगडाय नाकात खंयच्याय कितें म्हणटात कारणा खातीर मात न्ही कितलेंय तुमी मोल दिवंक आसा तर कितलेंय तुमी मोल दिवंक आसा तर हाच्या दुसऱ्या वसमांत ती ओळ वाचून काड रगत वारयता पर्यंत तुमी ताजेर जैत व्हरूंक ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका हेब्रांव बरयल्ल्या पत्रांत वचो 12:4 पातकांचेर तुमी झुजल्यात वय पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय पूण तुमचे रगत वाळता पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना म्हळ्यार तुमी कॉम्प्रोमायज केला म्हणून संवसाराक पळोवन संवसाराच्यो रिती रिवाज कायदे कानूना पळोवन संवसारान सगळें जावचें पळोवन आमी कितें केलां कॉम्प्रोमायज केलां देखून ते देवाचें उतर सांगता झुजल्यात पातका वयर झुजल्यात पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक रगत वाळटा पर्यंत तुमी झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना विश्वासी रावाचे जाल्यार ह्या संबंधांत तितून पर्यंत तुवें आनी हांवें विश्वासी रावोंक जाय
देखून हांवें बेश्टें करून अशें नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव तो अशें नाका तो संवसार हो थोड्या दिसांचो वैभव राजवडकी पदवी तो नाका आस्बोदीक दिरवे सोदी नाका राजवडकी पदवी तो नाका आस्बोदीक दिरवे सोडी नाका पाट कर या संवसाराक पाट कर पयस कर देवसाराक पयस लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय लागींस देवातय सर्गीच्या बापातय सासनाच्या जिविताक मुखार सर सासनाच्या जिविताक काल एकलो भाव हांगा रेतेरेक आयिल्लो कालचे शिकोवण आयकून मागीर ताणें संजेर म्हाका लांब मेसेज घाल्या फादर काल हांव रेतेरेक येवंक नातलो जाल्यार कितें पुर्वजां हांव देंवोन आयिल्लें कितें हांवें पयलें आयकल्लें तेंचो सत म्हणून घेवन हांव घरांत बसतो आसलो काल हांगा रेतेरेक येवन देवाचें उतर आयकल्ल्या वरवीं आज म्हाका सत उगडापें जालें ना जाल्यार हांवूय तांचे बरी संवसार असो जावन गुलामपणांत आसतो आसलो म्हणून ह्या भावान म्हाका लांब मेसेज घाल्या कालच्या दिसा साबार जाणांक जावं पळय म्हजी शिकोवन नव्या आयिल्ल्यांक इल्ली कितें म्हणटात हें कितें कशें म्हण सत भाव भयणी सत हें सत आयच्या शुभ वर्तमानांत आयकूया आमी जेजू आयला तुजे मदें आमचे मदें वेगळा साडोंक म्हणून साबार जाणांक ह्या उतरांची सूख समजोनी आसा सूख समजोनी लुकास एवांजेल आनी आवास्वर 12 वळ आयका 49 to 53 कितें बरयलां वयर जेजू वेगळासराचे कारण वेगळासराचे कारण म्हळ्यार कोणातान वेगळासर जेजू वरवीं कोणातान वेगळासर जेजू म्हळ्यार उजवाड तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें उजवाडा मदें आनी काळोखा मदें जेजू म्हळ्यार खरो मोग तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें मोग आनी रागा मदें जेजू म्हळ्यार सत तो वेगळासर हाडटा कोणा मदें सत आनी फोटी मदें जेजू म्हळ्यार जीव जिवीत आनी तो वेगळा सरता कोणा मदें जिवीत आनी मरणा मदें आज हें समजना लोकांक आमच्या कुटुंबांत देसवाट आमच्या कुटुंबांत एकवट ना आमी संवसारी रितीन आपयल्या रिती येनात रोसाक येनात आनी काजाराक येनात पाळण्यां दवरूंक येनात वॉल लावंक येनात तातूंत येतात घडटात मारामारी झगडे लढाई करतात तेंच तुमी जेचे एकवटांत आसल्यार तिनच कार्य तुमी जेचे एकवटांत रावन करा थंय लढाई आसा गी झगडे आसा गी मारामारी आसा गी गाळी आसात गी सांगा बेबदे जावन थंयसर बे करूंक आसा गी सांगा देखून हांगा जेजू वेगळा आसाचें कारण म्हळ्यार सारकें समजून घेया जेजूक आमी वळखल्यार आमकां तें पयस करूंकूच आसा जेजून सांगला म्हणून मातेवाच्या वांजेलांत वचवर 6 आनी वळ 26 तुमकां दुडवाचे आनी देवाचे दोगांयची सेवा करूंक जायना म्हणून जेजून सांगला एका मॅथ्यू 6:24 कोणाकच दोग धन्यांची सेवा करूंक जायना कारण एकच तो एकल्याचो द्वेष करतलो आनी दुसऱ्याचो मोग करतलो वा तो पयल्याक लाभ एकच तो पयल्याक लाभ जातलो आनी दुसऱ्याची बेपरवा करतलो तुमच्यान देवाची दुडवाची साखरी करूंक जायना दुडू संवसाराक संबंध जाल्लो आनी तो दुडू कितें करता म्हणल्या विशयान दैत्य शिकोवन तुमी आयकल्यात दुडवाचो मोगूच सर वायटाचें मूळ आनी ती वाचून काडना जाल्यार आमच्या मोतीन तरी गाना तिमोथीचें पयलें पत्र वचवर 6 आनी वळ 9 1 Timothy chapter 6:9 पूण ग्रेस्त जावंक आशेतले ताळण्यांक पासांक पिशा आनी लुकसाण हाडटल्या वंदवण्यांक संपडतात कित्याक दुडवाचो मोग सर्व वायटाचे मूळ ही आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतान पयसन गेले तुमची भुरगीं दुडवाची आशा दवरून तुमच्यातान विंगड जाल्यात तुमचे भाव दुडवाचो मोग करनंतर तुमच्यातान विंगड जाल्यात
तुझो घोव या तुझी भायली दुडू असो मोकर नंतर तुझे तावन विंगड झाला सारकें चिंतन पळया वैगिनेंगी पळया देव असो मोग आसलो जाल्यार भुरगीं आवय बापाय सांगत आसती देव असो मोग आसलो जाल्यार घोव बायले सांगत आसतो देव असो मोग आसलो जाल्यार खरेंच आब व्हडली माय माय बाब भाऊ भयणी मात्रणी नात्रां पंतुरांय सांगत आसती देवाचो मोग ना जाला दुडवाचो मोगूप जाला देखून कितलीं जाणां एक काम सोडून आनी एक काम कितले इंटरव्यू दिवना तुमी थोड्यांनी कितले फावटी कामां सोडूंक ना तुमी कित्याक कित्याक पयलींच्या कामांत मेळिल्लो पावना तुका तुज्या बायलेक तुज्या भुरग्याक तुज्या कुटुंबाक सांबाळूंक दुडवाचो मोगूस वायटाचे मूळ ही आशा आशा धरलेले तोडे भावार्थाचे वाटे खंय गरज जाय तांकां खंय मागण्या जाय काम गेल्ल्या उपरांत म्हाका फोन करतात पद म्हजें काम गेलां म्हाका नवें काम मेळूं म्हाका भुरग्याचें देणे नातलें मात्र म्हजे खातीर मागा आतां दुडू हांवें जमयला आतां बरें घर बांदूंक म्हाका म्हजे खातीर मागा आज हांव परत देवाचें उतर आयकत आसतना आमकां इल्लें तीख लागता पण दुडवाचो मोगूस वायटाचें मूळ ही आशा दुडवाची आशा धरलेले थोडे भावार्थाचे वाटेतावन पयस गेल्यात आनी आपली काळजां सबार कश्टां दुखांनी तांणी शिंदून घेतल्यान जेन्ना तूं जेजूतान पयस गेलाय तुजें काळीज तुजें जिवीत कश्टांचें जातलें दुखाचें जातलें खंतीचें जातलें बेजाराचें जातलें एकसुरपण तुका दोसतलें निराशपण तुका दोसतलें मात न्ही पिडा शिडा तुका दोसतली आज जेचे एक वटांत असलें पिडा येवन दी आनी कितें येवन दी देखून तें हांवें कंतार केल्लें न्ही तुमी आयकलां ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಾನು ನಿನ್ನ ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು ತಂದೆ ತಾಯಿ ಮರೆತರು ನಿನ್ನ ಮರೆಯನು ನಿನ್ನ ನಾನು ಗೆಳೆಯರು ನಿನ್ನ ಮರೆತರು ಚಿನ್ನ ಎಂದಿಗೂ ಮರೆಯನು ನಾನು ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ ಕಷ್ಟ ನಷ್ಟ ಬಂದರು ನಿನಗೆ ಚಿಂತಿಸಬೇಡ ಮಗುವೆ ಜಯವನ್ನು ಕೊಡುವ ರಕ್ಷಕ ನಾನು ಓಡುತ್ತ ಹತ್ತಿರ ಬರುವೆ ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ ರೋಗ ಬಾಧ ಇದ್ದರು ನಿನಗೆ ಹೆದರದಿರು ನಾ ಮಗನೇ ಚಿಂತೆಯ ತೊಲಗಿಸಿ ಸಾಂತ್ವನ ಕೊಡುವೆ ನಂಬುತ್ತ ಬಾ ನನ್ನ ಬಳಿಗೆ ಭಯಪಡಬೇಡ ನಿನ್ನೊಡನೆ ನಾ ಇರುವೆ ಹೆದರಬೇಡ ಶಾಶ್ವತ ಜೊತೆಯ ಕೊಡುವೆ कोणचेच एक वटांत आसा ती येवन दी पिडा शिडा याव कोणी दुस्मान उपजोवन ती तिंबी येनात कित्याक तांकां कळीत आसा ओ संवसार क्षणीक तात्कालीक ह्या संवसारांत तुजें म्हजें आमचें म्हळ्यार कांयच ना व्हरूंक ना हाडूंक ना दवरूंक ना पूण हो संबंद उरतलो हो एकवट उरतलो देखून हांगा जेजू कितें म्हणटा आतां एका वयर कितें म्हणलां तें जेजू वेगळासराचे कारण आता जेजू वेगळासराचे कारण म्हणून खाली टायटल वाचून वयर कितें बरयलां तें वाचून तुमी हें खबर नाकात कंडिशनाच्या पयलें हें उतार तुमी वाचलां आनी तुमी भियेल्यात वयगी तरी आनी एका जाग्यार जेजू म्हणटा जुवां सोंजेला वाचून 16 वळ 33 संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना म्हजे थंय तुमकां समाधान आसतलें म्हणून वाचती वळ जॉन 16:33 म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचें म्हजे थंय तुमकां समाधान मेळचे खातीर ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात ह्यो संगती हांवें तुमकां सांगल्यात संवसारांत तुमकां
खंत बेजाराय आसतली संवसारांत तुमकां खंत आसतली बेजारी आसतलीच पूण धैर्य घेया पूण जेजू म्हणटा ताज्या एकवटांत आसलेल्यांक ताका वळखल्यांक ताका सत मानतल्यांक ताजो मोग करतल्यांक ताजे शिस्त जाल्ल्यांक ताजो पाटलाव करतल्यांक जेजू म्हणटा पूण धैर्य घेया हांवें संवसाराचेर जैत हांवें मनीस हांव तो संवसाराक आयला ह्या संवसारांत हांव रावलां 33 वर्सां हांवें ह्या संवसाराचेर जैत वेला पण हांगा जेजू कितें म्हणटा जेजू वेगलासराचें कारण हांव संवसाराक उजो लावंक आयला आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय आतांच पेटलेलो जाय उजो लावंक आयला कसलो उजो हा सगळे वायट नाश करचो उजो तो जेजू जावन उजो सर अशुद्धपण मेळ्ळें कोटेपण आनी सर रितीचें वायट मेळ्ळें अशुद्धपण उलपण नाश करचो उजो तो वैज्ञानीक सारकें समजून घे तुजें तें म्हजें तें आमचें तें असलें मेळ्ळें अशुद्धपण सगळें कसताळ कोणें उलपण काडलां हां तुमी चिंतात उजो म्हणटा न्हू तुका आनी म्हाका आमकां नाश करचो उजो म्हण चिंती नाकात संवसाराक उजो जावन हांव आयलां आनी बेगीन पेटलेलो आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय ओ उजो भाव भयणीनो कित्याक संवसार भरला कोठेपणांत अशुद्धपणांत सर वायटांत अनितींत सर रितीचें कोठेपण ते नाश करूंक एकच वाट उजो आनी कसलो उजो जेरेमाया चॅप्टर 23 वर्स 29 सांगता वो उजो कसलो उजो ऐका हें सगळें नाश करचो उजो कितें जावन आसा कोण जावन आसा जेरेमाया 23 वर्स 29 जेरेमाया 23 वर्स 29 म्हजें उतर उज्या सारकें न्हय काय ताजें उतार जावन आसा उजो म्हजें उतार उज्या सारकें न्हय गाय उलयता तो सर्वेस्पर ते खडपा फोडतेले हातोडे सारके न्हय खडपा फोटोवची ती हातोडी न्हय गी देखून तो इसायाच्या बुकांत आवस वर्स 6 आनी ओळ 5 गी वेदी वयलो इंगलो काडन ताज्या वंटाक लायलो म्हणटा तो कसलो उजो ऐका तेदना आयजाया चॅप्टर 6 वर्स 5 तेदना हांवें म्हणलें हाय मुझे काटा म्हजो नाश जालो मू कित्याक हांव एक मेल्या वंटाचो मनीस आनी मेल्या वंटाच्या मनशा मदें हांव जियेता इसायाचे मेळ्ळें अशुद्धपण पाताक कोटेपण ताजें कुश्टेपण कशें नितळ जाता पळयात की आनी म्हज्या दोळ्यांनी रायाक दळपरांच्या सर्वेस्पराक पळयला तेदना सेराफिमा मदलो एकलो वेदी वयलो चिमट्यान काडलेलो एक इंगलो हातान घेवन इंगळो जळसो इंगळो हातान घेवन म्हजेशी उबो आयलो आनी म्हळें ताणें तो म्हज्या वंटाक लायलो आनी म्हळें पळय हो तुज्या वंटाक लायला तुजो अपराध काडून उडयला म्हणजे ताज्या उतराणच तो बेंडता सवरता नितळ करता असलें कस्तळ सगळें नाश करून उडयता आनी वो उजो पेटलेलो ताका जाय देवाचे उतर परगट जाल्ल्यान ताका जाय देवाचे उतर परगट जावन सगळ्यांनी ताका वळखल्ल्यान जाय कशें तुमी वळखल्यात आनी तुमचें सगळें मेळ्ळें अशुद्धपण पाताक साणून आज सोम्याचे एकवटांत आसात तुमी आनी तुमचे कुटुंब ह्या तुमी थोडीं एक एकलीं तशें हर एकल्यांनी ताज्या एकवटांत येजय म्हणलें हे साद हे उतार म्हणलो उजो सगळ्या संवसारात परगट जाल्यार मात्र येतलो अंत ह्या कोट्यापणाचो मातेव चॅप्टर 24 वर्स 14 मातेवाच्या वंजलांत आवस 24 वर्स 14 ताज्या राजाची सुवार्ता आनी समेस्त परजांक सत कळीत जावचे खातीर राजाची ही सुवार्ता सगळ्या संवसारार परगट जातली सगळ्या संवसारात परगट काल आमच्या देशाचो स्वातंत्र्य आसलो सगळ्या इस्कॉलांत आनी ऑफिसांत आनी कॉलेजींत आनी व्हडल्या व्हडल्या ग्राउंडांत सकट सांगाता मेळिल्लो काल आज कोणी नात पोरी कोणी नातले पूण जेजू सगळें तुजो एकवट स्वातंत्र्य दिनोत्सवा न्हय एका दिसाचो न्हय सदांकाळ सदां हरी घडी स्वातंत्र्य मेळ्ळा म्हणून वर्सा ये फुडें आमी सांगता मेळ्ळ्या बावटो उबोन पूण जेजू एकवटांत तूं आसा जाल्यार हो बावटो सदांच आमी उबारता जेजू म्हणलो बावटो भावार्थ म्हणल्यार तुज्या खांब्यार तूं सदांच उबारताय आनी म्हणटा इजो येताची वाट
जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची वाट जैताची वाट जैताची वाट जेजू म्हजी जैताची भावार्थान तो कितें म्हणटा बावटो उबारता देखून हांगा जेजू म्हणटा हो उजो पेटलो म्हाका जाय आतांच पेटलेलो म्हाका जाय आतांच पेटलेलो म्हाका जाय हे शिवाय हेर कितें आशा म्हाका आसी दुसरी खंयचीच आशा म्हाका ना तो आयिल्लो कित्याक जेजू ह्या संवसाराक कित्याक आयलो जोहांचें पयलें पत्र वचप 3:8 1 John chapter 3:8 जेजू संवसाराक आयिल्लो उद्देश कितें ऐका जो कोण पाताक करता तो देवसार आसो कित्याक देवसार सुरवेतावन पातकी देवसाराची कामां नाश करूंक म्हणून देवाचो पूत आयलो वो उजो पेटलेलो म्हाका जाय म्हणजे देवसाराची कामां नाश जाल्लीं पळोवंक म्हाका जाय आनी सगळ्यांनी म्हाका वळखून म्हणजे एक वटांत आयिल्लें पळोवंक म्हाका जाय देखून तो मुखार कितें म्हणटा एक स्नान हांवें घेवंक आसा कितें तें स्नान एक स्नान हांवें घेवचें आसा स्नान हांवें आतां स्नान म्हळ्यार कितें हर एका शब्दांत तुमकां समजायचें भाव भयण स्नान म्हळ्यार कितें तुमी कित्याक न्हातात स्टीम बाथ जावं दी वॉटर बाथ जावं दी हॉट वॉटर जावं दी कोल्ड वॉटर जावं दी स्पॉंज बाथ जावं दी बाथ म्हणटा आमी स्नान म्हळ्यार बाथ वय हिंदी बात न्ही ती तुम्ही जायते करतात बातचीत बहुत करताय एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी ते घेता पर्यान म्हाका जिवान जीवना स्नान म्हळ्यार अशें हे स्नान नितळ जाल्ले निर्मळ जाल्ले पवित्र जाल्ले भाग्यवान जाल्ले ते स्नान ताच्या रक्तान धुवन पवित्र केल्ले आमी वचता न्ही उगडामणच्या बुकांत वचवर 7 आनी 14 कोण ते धवे नेसलेले म्हणटाना थंयसर मालगड्या मदलो एकलो कितें म्हणटा ऐका उगडामणचो बूक वचवर 7 आनी 14 हांवें जाप दिली हांव नेनादन्या तूं जाल्यार जाणाय तवळ ताणें म्हाका सांगलें तो व्हड आकांत उतरोन आयलेले म्हळ्यार हेस्से तांणी आपले दगले शेळयेच्या रक्तान धुल्यात नितळ केल्यात आनी धवे केल्यात हें स्नान जेजून तुका आनी म्हाका आमकां हें स्नान दिवन आज आमकां नितळ केल्यात आपल्या रक्तान ताणें तुका आनी म्हाका आमकां धुल्यात नितळ केल्यात हें स्नान तुवें आनी हांवें जोडीत जाय आनी ताणें आमकां नितळ केल्यात जाल्यार ताज्या रक्तान आनी ताज्या उतरान ताज्या आत्म्यान देखून आमी म्हणटा उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय उतरान तुज्या म्हाका जिवीत दिलाय जेजू आत्म्यान तुज्या म्हाका पवित्र केलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदारपणान तुवें जिवीत दिलाय जिवीत दिलाय जेजू जिवीत दिलाय उदार ताज्या उतरान ताज्या आत्म्यान ताज्या रक्तान तुका आनी म्हाका आमकां पवित्र करूंक तो खुशी व्हरता हें स्नान हांवें जोड उरलें पळोवंक कितें म्हणालो जेजू एक स्नान हांवें घेवचें आसा आनी ते घेता पर्यान म्हाका जिवान जीवना ओय देखून ते रगत वारोवन तुका आनी म्हाका आमकां ताणें आज कितें केलां आमच्या पातकांत सोडयलां रगत वारोवन कुर्सार मोर सोडवून ताणें केले आपरा सोसून पातकां भोगसून सोडका आमकां दिली रगत वारोवन सोडवून ताणें केली आपरा सोसून पातकां भोगसून सोडका आमकां दिली जेजू क्रिस्तो मी देवाची ती शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोडयलेले जेजू क्रिस्तो मी ते शेळी संसाराचे पाप काडून आमकां सोड मुखार वास संसारार समाधान हाडूंक हांव आयला म्हूण तुमी चिंतात आतां हें वाचून तुमी कंडीस न्हू तुमकां भिरांत देखून हांवें सांगलें तुमकां
संसाराक समाधान हाडून आयला तुम्ही चिंतात गे समाधान नाही हांव तुमकां सांगता तुमचे मते वेगळासार घालूंक हांव आयला. देखून हांवें सांगलें देवानी देवसार वेगळा आसार जेजूक स्विकार केल्यार जेजूच्या एकवटान तूं आसाय आनी कोणच्या एकवटांत आसा तांचे सवय तुजो वेगळा आसार जायना तांचे सवय तुजो एकवट जाता. पूण मनीस संवसाराक इतलो चिटका लागी आशा लागी जेजूक सांडून जेजू वाटो सांडून ताजे उतार ते रस्कार करन आज संवसाराचो गुलाम जाला ते वेगळा आसार जातात. देखून हांवें सांगलें आज जेजूच्या एकवटान नातली तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्यान ती दुडवा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या शिकपा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या कामा वरवीं वेगळा आसार जाल्यान ताच्या बायले वरवीं ती वेगळा आसार जाल्यान. आज थोडी तुमचीच भुरगीं तांकां मेळिल्ल्या जिने सांगात्या वरवीं तुमची भुरगीं तुमच्यातून वेगळा आसार जाल्या. कोणें तुमकां वेगळा आसार केला? तुजो पूत तुज्यातून वेगळा आसार जाला तर कारण कोण? ताका मेळिल्ली बायल. हे तुजी धूव तुज्यातून वेगळा आसार जाल्या कारण कोण? ताका मेळिल्लो घोव. कित्याक तुमच्या एकवटांत रावूंक या तुमच्या संघाचो सम्याच्या एकवटांत रावूंक तांकां नाका. विंगड तांकां संवसारांत दुडवाची आशा दवरून आपणाचें कारभार चलोवन व्हरूंक आपणाक जाय जाल्ल्या कडेन बसून रावूंक. देखून आज आमचे पळय मलगडे आमी एका घरांत आसले हांव पयलें ते आसले घरां बांदून कितें म्हणटात जागो वांटो करून घरा मंचे आसले पयलें एकाच घरा ल्हानशा घरा जाल्यार सकयल सांगत आसतली. मालगडीन धरलीं भुरगीं धरलीं तांची भुरगीं धरलीं तांची पळय हांवें विडियो पळयलो सगळो गांवूच आनी एकाच व्हडल्यांत काय म्हणटात मंजिलांत एकच मालगडें जोडें तांचे कितलेगी पूत तांच्यो कितलेगी बायल्यो तांची भुरगीं म्हणून सुमार 3 की 4 तकल्यो सांगात आसात. आनी ते सकयल सांगाता म्हणून सगळे ते गादे कोसचे सागोळी करची आनी तांचे कडेन कितलीं ट्रॅक्टरां आसात कितलीं कारां आसात कितलीं बायकां आसात सकट सांगाता म्हणून ती सांगाता रांदचें सांगाता जेवचें. आतां हें आसा राजस्थानांत सुमार 250 जाणां उरणे म्हळ्यार. आतां तो एकवट तांणी कित्याक जोडला तर हो एकवट आमी कित्याक जोडूंक नजो? आमी दैत्यपटी गायला क्रिस्तನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ ಜಯವೇ ಕ್ರಿಸ್ತನಲ್ಲಿ ಬಾಳುವಾಗ ಎಂದೆಂದು ಜಯ बरें समजता आमकां कोण तराम आमी सुरू करतना हांगा कशी तुमी अबा ताळे मेळयतात पूण तांतलो गूढ अर्थ कित्याक तुमकां समजना? ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲಿ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಆನಂದ ಆನಂದ ಯೇಸು ಇರುವ ಮನದಲ್ಲೇ ಶಾಂತಿ ಸಮಾಧಾನ. कितलें बरें समजता पळय तुका आनी म्हाका आमकां. जेजून सांगलो उद्देश वो संवसारांत तुमकां समाधान आसचें ना. वडोल वाचली वळ मुजे थंय तुमकां समाधान वास परत्यान वास जोंच वांजेला वस 16:33 जॉन 16:33 मुजे थंय तुमकां समाधान मुजे थंय तुमकां समाधान एकूटान जावन तुमी समाच्या एकवटांत आसात जेजू वरवीं तुमकां समाधान. हांव तुमकां सांगता 31 वर्सांत हांव सोम्याच्या सेवेंत आसा आनी कोण सोम्याक वळखताली म्हज्या सवय आसा सेवेंत तांचे सवय ही 1 कोटी हांव झगडलो नात या ती म्हजे कडेन झगडली नात. ह्या येपटी खंयचो मनोभाव खंयचो मनोभेद उब जाल्लो ना. तो असो हें तशें म्हणून उब जाना तो. देखून हांगा ही सेवा अशी चलता. बऱ्यांतले बरें शिकोवन बऱ्यांतले बरें गायन बऱ्यांतले बरें संगीत बऱ्यांतले बरें हांगा सेवा बऱ्यांतले बरें आमची सेवा. आनी जर तर जेजू एकवटांत कोणी नान जाल्यार तो जाता एक खांटो. कुटमांती जाता ब्लॅक शीप म्हणटा आमी. कुटमांत मात्र न्ही हे साबेंती जाता तो आनी ती एक ब्लॅक शीप म्हळ्यार कांटो. आपुट्ट दुदांत ती एक तेंबो दही घाल्ल्या बरें सगळें पाड करता. देखून पळय देवदूता मदें देवसार येवन बसलो खंय देवान तक्षण ताका नोट केलो खंय तावन आयलोय रे म्हणून. जॉबाच्या बुकांत वचवर एकवट सोतावन देवदूत देवा समोर आयले आनी कसो देव ताका सोदून काडटा पळय खंय तावन आयून लिपोवन बसलाय म्हणटा पळय आयका.
एका दिसा देवाचे पूत सर्वेस्परा मुखार हाजीर जावंक आयले तेदना सैतानी तांचे मध्ये असलो बोलपो जावन आयला शेळयामध्ये पण देवान सोडले की ताका बसूंक कितें म्हणालो सर्वेस्परान ताका नोट केलो आनी म्हणलें खंय तावन आयलोय रे तू खंय तावन आयलोय सैतानान सर्वेस्पराक जाप दिली हांव संवसारान बोवाडो मारून आयला कशे पळय तुजे एजंट आसात तुमकां दुबय आपोवन व्हरता म्हणून आनी खंय हांगा कुवेट आपोवन व्हरता म्हणून ऑस्ट्रेलिया आनी खंय कॅनडा आपोवन व्हरतात म्हणून थोडे एजंट येना ते हांगा तशें ह्या देवदूता मदें आनी थोड्यांक संवसाराक आपोवन व्हरूंक वायला तशें सबार जाण हांगा येयल्ले थोडे बुटी शुक्राच्या सोन्याचरित्रेक बल्पे जावन येता सैतान जावन येतात हांगा आसले जे एकवटांत आसल्यांक थोड्यांक ह्या सैताना बरी संवसाराचे करूंक देखून तू जेजू सांगला सर्पा बरी चातुर जाया कोवड्यां बरी ह्या पारव्यां बरी सादे बोळे जाया बेश्टे म्हणून ताणें सबार जाणांक हें पुराय मतीक येना आमकां काली वाचले उतार तितल्यांच बरयलां देखून जेजू म्हणालो संवसारान तुमकां समाधान आसचें ना कित्याक ह्या संवसाराचो अधिपती कोण हांगा वस्ती रितीर केल्ल्यान गुंडायन कळ्ळें संवसार कोणाच्या हातांत आसा लुकास म्हणजे वचो 4:5-6 म्हज्या स्वाधीन आसा म्हाका खुशी आसा तो ताका हांवें दिव्येत म्हणटा देवसार एक लूक चॅप्टर 4:5-6 उपरांत देवसरान ताका वयर उबान वेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्य दाखोवन म्हळें ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दिता ह्या संवसाराचो अधिकार वैभव राजवट की पदवी सकट हांव तुका दिता कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला देखून ह्या संवसारांत शांती आसची ना म्हणल्यार अर्थ वो संवसाराचो अधिपती कोण देवसार पूण जेजून म्हळा म्हजे थंय तुमकां शांती आसतली म्हणून आज समजना तुमकां जेन्ना तुजो बापूय संवसाराचो जाता तूं पूत जावन जेजूचो जाताय खंडी जावन तो बापूय तुका विरोधी जाता तुजी आवय जेजूच्या एकवटांत आसा दू एकवटांत ना ती तुका दू हांगा दिजेक तुमकां जिवो दाखलो सगळें कुटाम ते येताले आतां आवय मात्र हांगा आसा नात त्या गाय भुरगीं हांगा आवय आसा हांगा भुरगीं तिका विरोध जाल्यांत संवसाराची जाल्यांत विगाराक मेळोन ती थंय गेल्यार व्हडणी आमी थंय वचना आमकां सिमिस्टर जाय आमकां खाजा जातना आमकां तुजें कितें चीट जाय आमच्यो चिटी वाचूंक जाय आमकां हांगा येवन आमकां कितें सर्टिफिकेट जाय म्हणून आज त्या गा भुरगीं आवय तावन विंगड जाल्यांत आवय तुमच्या मदें हांगा बसून आसा बेस्टेंस न्ही भाव भयणी उतार पण तांकां संवसारांत समाधान आसचें ना पूण जेजू समय आसलेल्या आवयक हांगा समाधान आसतलें हांगा मात्र न्ही सस्नाकी आसतलें हेंच आसलें भिवचें न्ही तांची विसोन कित्याक गव्हर्मेंट सयत तुका 18 जाली म्हणटा जाय जाल्यार चेड्याक घेवन भोवंक सोडटा खंय मागीर तुका काल्याक तांची हें फिकीर ती ल्हान कुक्कुली न्ही दूद खावची देखून जेजू म्हणटा कित्याक संवसारांत समाधान आसचें ना ह्या फुडा एकच कुटुंबांत कितले कुटुंबां आसात पळय तुमी आतां चिंतून पळय तुमच्याच कुटुंबांत हें जावन आसा एकाच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये 5 जाण आसात या तेगां आसात चौगां आसात या दोगांत आसात अशे वांटे जातले जावनूच आसा जाल्यार तुमकां कळीत आसा कितें ते तेग दोगांचेर तेग तशी संवसाराचें जाल्यात दोगांक सोम्याचें जाल्यात चिंतून पळय होय की नाही पळय कोणा बोट झोकी नाकात हे सत वैज्ञानिक पळया बेस्टेंस देवाचे ऐकायला पावना भाव भयणीनो प्रॅक्टिकल ए रियालिटी ते दोगां विरोध जातली आणि दोग तेगांचेर आड रावतले आणि दोग तेगांचेर आड रावतले आता तेगा सोम्याचें अशें येता जाल्यार दोग तुमचे विरोध आड रावतले या ते दोगांक येता जाल्यार तेग तुमचे विरोध आड रावतले
बापय पुताचेर हा बापय पुताचेर आणि पूत बापयचेर पूत बापायचेर आवय धुवेचेर आवय धुवेचेर आणि धू आवयचेर धू आवयचेर माय सुनेचेर माय सुनेचेर आणि सून सून. मायचेर आड रावतली. कितले आसात केजी एक दोन न्ही. तुम्ही उडास कर. आता तुमकां हांगा अवकाश दिल्या कोण दिसता म्हज्या कुटुंबात जाता फादर म्हजो घोव म्हाका विरोध फादर उठोन कितली येता हांगा आतां अवकाश दिल्यार. मुझी सासू माय पुरपुरता फादर हांगा गेल्यार हांगा थंय मात गी जेजू हांगा ना गी म्हाका गाळी येता फादर. तूं चान्स दिला हांगा येवन साक्ष दिवंक कितलीं जाण आसात तुमी. हें सत भावा भयणीनो बेश्टेंच उतार न्ही सत. हें सत म्हूण कळयलां पण तुमी सत जाणा जाल्यार तुमी भियोवचें न्ही. सत तुमकां सुटका दितलें. सुटका तुमकां गी तांकां आमकां सत जाणा जाल्ल्यांक कितलेंय ते पुरपुरोवन दी कितल्योय गाळी हेटून दी कितल्योय पुसू पुसू करून दी कितलेंय ते वायट उलोवन दी आमकां कांय फरक पडना. रेड्याच्या पाटीर पावस पडिल्ल्या बरी कांय फरक पडना. पण देखून तुजो आनी म्हजो हुस्को कितें जायचे हाच्या दुसऱ्या वचपांत आमी आयकोवया. तुवें सत जाणा जायचे तुजी दिश्ट खंय खंसयल्ले आसायचे. ऐका एब्राहिम बरयल्ल्या पत्रांत 12 आनी वळ 1 ते 4 वयर कितें बरयलां. हिब्रूज चॅप्टर 12 वर्स 1 to 4. देव आमचो बाप ह्या संवसाराक चिटकोन रावा नाका. संवसार शाश्वीत न्ही. संवसाराचो बापूय शाश्वीत न्ही. संसाराचो तुजो आत्मीक बापूय शाश्वीत न्ही. संसाराचो तुजो गॉड फादर पोदोर न्हू मोदोर न्ही शाश्वीत न्ही. एकलो मात्र आसा तुजो म्हजो आमचो शाश्वीत. सर्वांचो तो भाव सो तो देव सर्वांचो तो भाव सोसनाचो तो देव दिता आपणाचो तो जी सर्वांक दिता उदारपणान आपणाचो तो जी. जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय. सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय सर्गा आनी संवसाराचो एकच म्हजो राय जेजू म्हजो राय जेजू म्हाका जाय जेजू म्हजो राय. एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अवस्वर 4 वळू 3 तावन 6 पर्यंत ऐका. एफिशियन्स चॅप्टर 4 वर्स 3 to 6. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्या. ह्या दैवीक एकवटांत शाश्वत एकवटांत सोम्याच्या एकवटांत तुका आनी म्हाका आमकां एकवटावचें कोणें. पवित्र आत्म्यान तुमकां एकवटायल्यात तर एकामेका थंय समाधानान जिवन एकवटांत आसा जाल्यार सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार समाधान. देखून आमी म्हळें येसुर्वा मनेयल्ली आनंद आनंद सदानंद सुखानंद नित्यानंद बसला कितें थंय पळयल्लो तुमी आसतात. नांवांतच आसा ताका काल आयिल्लो पळयल्लो तुमी. आनंद ताका केदा वेळा पळयल्या. थोड्या वर्सां पयलीं तांच्या घरा मागण्याक गेल्ल्या वेळार तो कोणशांत आसलो. बायल आनी दोग पुती ताच्या सांगता कोणशें आसले. बायल मात्र मागण्या उबे रावल्ली. आज तो मागण्यांत उबो जाला आनी बायल आनी भुरगीं ती खेळयल्यात. खेळोनात काल सगळीं हाडली ती सगळीं कुटामच एक जालां. कितलो संतोश पळया. सुमार वर्सां पयलीं हांवें दिल्लें तांकां उतार. बायल रोडर म्हणटाली म्हजो गोवी जेजूक वळखना म्हजे दोगी पुती वळखना म्हणल्या वेळार एक्स चॅप्टर 16:31 दिल्लें. 16 आनी वळ 31 एक्स 16 वर्स 31 ताका ते उतार दिले. सुमार जालीं वर्सां 12 वर्सां जालीं म्हणून पळय ऐका. ताणे म्हळे सम्या जेजूचेर भावार्थ दवर. न्ही धर्माचेर न्ही जातीचेर ही सभा ती सभा म्हणून आनी थोडे आहात पळय बरें करून सर्च करतात. कॅथोलीक जायचे की प्रोटेस्टंट जायचे की न्यू लायफाचो जायचे की पेंतेकोस्ताचो जायचे की यहोवा विटनेसचो जायचे की सभार्थांच्या मते तें आसा. हांगा देवाचे उतार कितें म्हणटा. सम्या जेजूचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर खंयच्या सेवकाचेर न्ही खंयच्या साहेबाचेर सेवकाचेर. सोम्या जेजूचेर विश्वास दवर आनी
तवळ तू बचाव जातलोय तुझे घराणे बचाव जातले जोशुआच्या घराण्यावरी आज देखून भाव बहिणीनो म्हाका जाय जाल्यार बरें अशें मागता तशें तें सोडा कशें मागचें तें तांकां सोडा पूण भावार्थ कोणाचेर विश्वास कोणाचेर विश्वास तुजो दो सोमियाचे तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा विश्वास तुजो दो सोमियाचेर तुज्या सोमी तुका राखतलो येतो जनांचा आत्म्या म्हज्या तो अदे जायनाका कांय भियेनाका आत्म्या म्हज्या तो अधीर जायनाका कांय भी म्हाका ही सतां उगड्या पी जाल्ल्या घडयेतून 31 वर्सांत हांव ना म्हजो बावट बरोवपातीन विश्वास खंयच्या धर्माचेर सेवाकाचेर संस्थाचेर वडिलाचेर खंयच्याय न मनशांनी केल्ल्या रिती रिवाजांचेर म्हजो विश्वास हांव दवरिना केवल म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर देखून तें कहता तुमी आयकला न्ही तें म्हणटा न्ही तुमकां समजता नाजाल्यार समजना कितें तें कहता ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರೀತಿ ಪ್ರೇಮ ನೀತಿ ಕ್ಷೇಮ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಜೀವ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಬಾಳು ಏಸಯ್ಯ ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಕರುಣಾಮಯನೇ ಕರುಣೆ ತೋರಿಸು ಕೃಪಾಕರಣೆ ಕೃಪೆಯ ತುಂಬಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಜೀವ ಬೆಳಗಿಸು ಶಾಂತಿದಾತ ಯೇಸು ನನ್ನ ಬೆಳಗಿಸು ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಧೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಸ್ಥೈರ್ಯ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಪ್ರಾಣ ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಯಾನ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಲೋಕರಕ್ಷಕ ನನ್ನ ರಕ್ಷಿಸು ದಿವ್ಯ ಪೋಷಕ ನನ್ನ ಪೋಷಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ಕರ್ತರಾದ ಯೇಸು ನನ್ನ ಪಾಪ ಮನ್ನಿಸು ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಶ್ವಾಸ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಚಿಂತೆ ಏಸಯ್ಯ ನನ್ನ ಮಾರ್ಗ ಸ್ವರ್ಗ ನಿತ್ಯ ಜೀವ ನೀನೇ ನನಗೆ ಏಸಯ್ಯ ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಪ್ರೇಮಾಮಯನೇ ಪ್ರೀತಿ ತೋರಿಸು ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತನೇ ಲೋಕ ಪಾಲಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು ಕೃಪೆಯ ತೋರಿ ನನ್ನ ನೀವು ಸ್ವರ್ಗ ತಲುಪಿಸು एक एक वेळ शब्द मतीन कंसया आनी तुमकां संपूर्ण सर्वस्व रितीन जेजूक भेटया आतां जिंजाया आनी त्या दाळा कितें करूंक आसा आतां सांग पावल सांगता इब्राहिम बरोवन आयका तर आमचेच विशान कितें म्हणचे आमचेच विशान आतां दुसऱ्या विशान आमकां नाका कोणी खाटान पडोवन दी हांगा आतां बसयल्लीं देवाचें उतर आयकल्या उपरांत तुमची खुशी करूंक येतात करा म्हळ्यार दोरी काणी येवं न्ही तितलें देवाचें उतर आयकल्या उपरांत कोणाक तुमची तुमची खुशी करूंक वता खंय वचूंक आसा कितें करूं करा म्हाका खंय पडोवन वचना पूण हांगा देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता आमचेच विशांत कितें म्हणचे एक कुपान वेडो घाल्ले बरी वास भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आतां तूं आनी हांव हांगा आमी निरंतर शुक्रार आसा शनिवार आसा आतां आमकां 9 दीस निरंतर म्हाका हांगा बोब मारूं 9th डे 9 दीस म्हळ्यार वसन दिना न्ही आदल्या शुक्रार सुरू जावन शनिवार जावन 5 दिसांची वस्त रिती जावन काल जावन आज 9 दीस भावार्थाच्या इतल्या साक्ष्यांनी आमकां कितें केलां आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता वेडो घाला इतल्या भावार्थाच्या साक्ष्यांनी वेडो घाला आसता आमचे वयले
पातकाचे वजन आम्ही काण उडोवया. आता इतले आमकां सत कळी जाल्या उपरांत भावार्थाच्या साक्षांनी आमच्या भोंवतणी वडो गेल्या उपरांत आनीक ही पातकाचें वजें काण दवरल्यार जेजून वडो कितें म्हणलें? उजो लावंक आयला उजो पेटुल्लो पळोवंक कशी व्हरतात. ह्या भावार्थाच्या साक्षा मुखांतर कितें जायचें? आनी की पातकां आमी आमच्या माथ्यार दवरून घेतलां जाल्यार सांपावल कितें म्हणटा? आमचे भावार्थाच्या इतल्या साक्षांनी आमचे भोंवतणी वेडो घाला आसता आमचे वयले पातकाचे वजन आमी काण उडोवया. ते वजन काण उडया. इतली स्वता इतले मिस्तर. आनी कितें मिस्तर येता गे हांगा म्हाका? देव मिस्तर गे तुमकां? बाप मिस्तर गे? जेजू मिस्तर गे? पवित्रात्मा मिस्तर गे? सर्ग मिस्तर गे? आंज मिस्तर गे? सर्गीचे राज मिस्तर गे तुमकां? वय जाल्यार सांगा. हांगा हर एका रितीन सर्गीच्या राजाचे गुट सता मिस्तर देवाच्या उतरा मुखांतर गुंडाळेन तुमकां समजूनच्या रितीन ते कळीत केल्यात. हे कळीत जाल्ल्या उपरांत देवाचे उतर तुका म्हाका आमकां उलो दिता. हे पातकाचें वजें आनी कितें दोन बसला तर काडया. आमकां रेवोट घाल्ल्या पातका थावन सुटोवन आमी धावूंक धरलेली वाट थिरासणेन धावया. पळया न्ही गे बाबा ते चिंतून पळया. जेजू वळखोवच्या पयलीं आमचो पातकांचो बरो केदो आशिल्लो? कितलो किलो आशिल्लो? धाकल्याक 50 किलो आसलो म्हणजे वय मू. जेजू वळखल्या पण आतां कितलो आसा? किलो सोडया. 10 ग्राम आसा की 5 ग्राम आसा की म्हणलें समजना. हळू जालां सगळें. नितळ जालां. नवें जालां. पवित्र जालां. समजता? देखून हो बरो काडया म्हणटा. आनी कितें आसा जाल्यार भावार्थाच्यो इतल्यो साक्ष्यो आयकून तुमी आनी की पातकांत जियेता जाल्यार खंडीसान संवसारांत तुमकां शांती आसची ना. हें सकट तुमी सांडून जेचे कोर्टान तुमी आयल्या जाल्यार आनी जेजू सवें ताच्या बागेंतपण सवें पवित्रपणा सवें तुमी तें जोडलां तर शांती समाधान सदां काळ हर एक घडी. देखून कितें म्हणटा मुखार? आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया. संवसारी मनीस ताचे दोळे खंय खंचयता सांगा? आनी जेजू जे कोर्टांत आसले तांचे दोळे कोणाचेर खंचयतात? पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. थंय तावन येता म्हजो आदार. आनी संवसारांतले मनीस आरब्यांचेर हांव म्हजे दोळे उबारता. थंय तावन येता म्हाका केडी दिराम आनी कालें दिनार आनी कालें रियल डॉलर शेकेल आनी सकयलत. आमचे दोळे खंय खंचया? आमचे दोळे सदांच जेजूचेर आमी खंचोया. हांगा शुक्रार आयिल्ल्या दीस मात्र न्ही. बोब मारन वडोळ सांगला न्हू गोडगोड कांय केन्ना जगला आनी मात्र तिकेत खांब्या सांग लागी रावा नाकात म्हणलें न्हू विजयान. सदांच शुक्रार आयिल्ल्या जाल्यार एक शिकोण आयकता आनी त्या घडये मात्र न्ही. सदांच आमचे दोळे ताचेर खंचया. तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. आज तुजो भावार्थ ताचेर. भावार्थाचे मूळ जेजू भावार्थाचो शेवटी. कोलोसाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत 2:6 Colossians chapter 2 verse 6 कितें म्हणटा? क्रिस्ता जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला देखून ताचे सवे जियोंक फुडें सरा. ताचे सवे जियोंक तुमी फुडें सरा. तुमकां शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा ताचेर रोंबोवन दवरा. भावार्थाचें मूळ तोस आनी तोच आमच्या भावार्थाचो आरंभ आनी शेवट. भाव म्हण हे पोटी तुजें जिवीत जेजूचेर बांदून हाडलां तर सदांच तुजे दोळे ताचे तुवें दवरले तर कितें जाता? किर्तन 34:8 म्हणटा त्या दाळ तुका हर एक घडी कितें करताय तूं? साकोन पळय तूं आयकोन पळय तूं कितली मधुर ते बरे कबार गोडसांताची ती कितली रुचीक मेळची नखे दीस खंयच्याय जा. वय मग आता खरेंच कोण साकोन पळयलां तुमचे पैकी? आता इतल्या वर्सांत हांव देवाचे वतार दिवन आसा. वय मग हे बावूय दिवन आसात. तुमकां आनी की आयकाम जाता की नाकाम जाता? कितल्यो कांय हजारांच्यो हजार शिकोवण्यो जाल्यो आनी हांगा कळनासतना देवाचे वतार दिवन आसा. वय मग कित्याक तुमकां आनी की आयकाम जाता? आतां कितें वाचलें तुमी? साका आनी पळया फादर एक न्ही सर्वेस्पर कितलो बरो. ताका साका
ताजे तुमची दिश्ट दवरा, ताका पळया, ताजो परजळ पळया आनी ताजेर तुमी दिश्ट दवरल्यार कितें जाता त्या वस्वरांत वळू 4 गी 5 ताचेर नदर लाया. तुमची नदर ताचेर आसा जाल्यार आनी तुमचे मुखामळ परजळतले. मुखामळ ताचे कितले परजळे, सगळे आंग ताचे बो परमळे. मुखामळ ताचे कितले परजळे, सगळे आंग ताचे बो. कितले बरें गण म्हणटा आतां बा. ताजेर तुमची नदर आसा जाल्यार तो परजळटा, मात तुमी परजळटल्यात. आता पाठी वस आणि मुखार वास. आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. लज म्हूण लेखी नासतना मेळोंक आसचें इनाम देखून तुजी दिश्ट आसा इनामाचेर. आतां सबार स्पोर्ट्स आसात वय मू. स्पोर्ट्स रनिंग आसा, आनी कसलें डिस्क थ्रो आसा, जॅवलिन थ्रो आसा, आनी कितें कबड्डी क्रिकेट पुरो आसा वय मू. पूण त्या स्पोर्ट्सान भाग घेतल्यांची दिश्ट खंय आसता? खंय आसता? ट्रॉफीचेर आसता. IPLची इतली मॅचां जातात तांकां बरें करून खेळच्या खातीर परतर गाल उखलून दाखयतात. टोपी न्ही, ट्रॉफी माथ्यार. हांगा जेजू तें सांगता मेळोंक आसचें इनाम आपणाक लाभोंक आसलेल्या आनंदा खातीर. त्या इनामा वरवीं तुका मेळोंक आसचें आनंदा खातीर. लस म्हूण लेखी नासतना, लज म्हूण लेखी नासतना, कश्ट म्हूण लेखी नासतना, पुरासार म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरूंक तो तयार जालो. ताव माय मेनता ताका वसोंक आसा, बापाच्या उज्याक ताका बसोंक आसा. सगळ्या परजेची ताणें झडटी करूंक आसा. हें इनाम जोडच्या खातीर कितें करता जेजू? लस म्हूण लेखी नासतना खुर्साचे मरण मरून तो तयार जालो. आनी आतां तो देवाच्या सिंहासनाच्या उजव्याक बसला. ते उजव्याक बसला. आनी मानी सोती वळ खोट्या मनशां थावन कितें सक्कट ताका सोसूंक पडले हे विशान तुमीच चिंतून पळया. देखून तुमी धैर्य उणे करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय. देखून तुमी आतां अर्द्यार सोडिनाकात. हो बावार तुमकां लाभला तर कोणाक आयकून कोणाक पळोवन ते गेले आतां तांच्या सांगता न्ही पळय उत्तराखंडांत सगळ्यो गुड्या सांगता माती आनी काल फातोर आयले आनी पुराय लोटून गेले. तशें आमचे संवसारी मनीस तुमकां लोटून गेले तांच्या सांगता तुमी पूर्ण येतात. देखून हांगा निमाणी 17 दिल्या कितें तुमी देखून तुमी धैर्य उणे करून तुमचे झूज अर्द्यार सोडचे न्हय. अर्द्यार सोडिनाका. तें आत्मीक झूज अर्द्यार सोडिनाका. जायत्यांनी सोडला अर्द्यार आनी संवसाराचे जाल्यार. जायत्यांनी अर्द्यार सोडला संवसाराचे जाल्यार तुमी सोडचे न्हय. बगार पातकाचेर तुमी झुजल्यात वय, पूण तुमचे रगत वाळटा पर्यंत झुजूंक तुमकां येदोळी संदर्भ मेळ्ळो ना. देखून तू जेजू तुमी खरेंच वळखल्यात जाल्यार संपूर्ण तरेन शांती समाधान तुमी पळयतपण भगेनपण तुमी जोडीचे जाल्यार पातकांचे तुमी झुजल्यात वय संपूर्ण तरान तुमी झुजोंक ना. रगत वळटा पर्यंत तुमी झुजोंक ना म्हणटा देवाचें उतर. म्हणजे देवाच्या उतरांक आमी तेशें काल्तिमान घालून आमी आयकता आनी वेता आमचीच खुशी करता. एक दीस मास सोम्याचे आनी उरले 6 दीस आमी गोवाचे, बायलेचे, ह्या कुटुंबाचे, ह्या वाड्याचे, ह्या पिरगजीचे. देखून ते तुमकां सोडटा हांव. देखून तो आतां हें सतकळी जाल्ल्या उपरांत आज जेरेमिया देवाचो प्रवादी कोणाक तो कोण तो जेदेकिया रायाक चोरसपाचें उतार दिल्लें. तो आयकना, राय आयकना. ताजे कोणगी ते मनीस आयकोन ते मनीस वचून रायाक सांगता तो अळे तूं आमकां अशें सांगता आमच्या सोजेरांक सैनिकांक तो कितें करता बेश्टयता म्हणून ताका कितें करता बांयत घालतात. तिके आयका मोटव्यान वास. जेरेमियाक बांयत उडयता. जेरेमिया 38 वर्स 2 and 3 पयले वास. कित्याक देवाचें उतर कितें म्हणून आयिल्लें जेरेमिया मुखांतर तांकां आयका. सर्वेस्पर अशें म्हणटा जो कोण ह्या शहरांत रावता ताचो तलवारीन दुकळान आनी मारीचे पिडेन नाश जातलो. सरस्परान जेरेमिया मुखांतर जेदेकियाक हें सांगूंक लायिल्लें तूं ह्या शारांत रावशी तर म्हजें शहर म्हजें कितें रास म्हजी पदवी म्हजी राजवट म्हजें सिंहासन म्हण तूं रावशी जाल्यार ते येतले कालदेगार येतले आनी तुमकां नाश करून उडयतले. सगळें शहर उलपण उडयतले. देखून तुमी हांगास रावच्या बदलाक तांकां तुमी कितें सरेंडर जाय म्हणटा. आयका मुखार. पूण जो कोण ते सोडून कालदेगारांक शरणा वेता
तो वाचतलो. म्हळ्यार हांगाय तशेंच ह्या संवसाराक म्हाका संवसार जाय. आतां तुमी हेका हें करा, कितें म्हणटा तें लागू करा. म्हाका संवसार जाय, संवसाराचें सगळें जाय, हाजी इश्टगात जाय, ताची इश्टगात जाय, ताजो सांगात जाय, ताजी संबंध जाय म्हणून तुमी संवसाराक चिटकोन रावल्यार अशेंच जातलें. बदलाक तुमी प्रवाद्या मुखान देवाच्या सेवका मुखान कितें तुमकां मेळटा संपून तुमी त्या उतरांक देवाच्या कुशेक योजनाक तुमी शारान जाता जाल्यार कितें जाता आयका. तो वाचतलो. तुमी वाचतल्यात हो संदेश जावं पुरो हांगा राजकीयाच्यान तूं सन्निवेशांत पूण तुका आनी म्हाका आमकां हो संदेश आज तुवें आनी हांवें कितें करीत जाय. देवाचें उतर आयकल्ल्या उपरांत कोणाक आयकचें. आमी वाचता न्ही अपोस्तलाच्या कृत्य 4 आनी ओळ 19 Acts chapter 4 verse 19 पवित्र आत्म्यान भरुल्ल्या उपरांत जेजूक समर्पीत जाल्ल्या उपरांत पेद्रू कितें म्हणटा आमी कोणाक आयकचें तुमकां आनी देवाक आयका. पूण पेत्रोन आनी जुआवन तांकां जाप दिवन म्हळें देवा मुखार खंयचे समा, देवा मुखार खंयचे समा, देवाक आयकुनचे प्रास, तुमकां आयकुनचे समावे. पळया न्ही कोणाक आयकचें देखून तुमचे मुखार संवसारी आसा, सर्गी आसा, देव आसा, देवसारी आसा, सती आसा, फोटी आसा, मोगी आसा, रागी आसा, उजवाडी आसा, काळोखी आसा, जिविती आसा, मरणी आसा. कालच्या दिसा सांगला न्ही दोनी आसा. स्वतंत्र कोणाक आसा देवाक गी, देवसाराक गी, तुका या म्हाका आमकां. परतून पळया न्ही जेजूच एकवटान इतले थीर आसले गे. Acts chapter 5 verse 29 आयका. Acts 5:29 तवळ पेत्रोन आनी धर्मदूतांनी जबाब दिली आमी देवाक खाल जायजे मनशांक न्ही. देखून भाव भयणीनो हांव इतलो म्हज्या भावार्थान घट जाला मात्र न्ही इतलो संवसार म्हज्या दोळ्या मुखार आसल्यार खंयच्याच रितीन ह्या संवसाराक हांव बगना म्हणजे अहंकारान न्ही ना. संवसारांतलो धर्म रिती रिवाज्यो कायदे कानून वडील या सडील ह्या संस्थे ह्या संबंध म्हाका कांय करूंक शकना. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा हें खंयचेंच म्हजे समें आयिल्लें ना, हें खंयचेंच हांव म्हजे सांगता व्हरूंक शकचो ना. देखून हांवें तें कांतार केला. म्हजें म्हणलें कोणें ना ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणे मोजे ह्या फुडा ह्या संवसाराक, खबर जाली जिणे मोजे ह्या फुडा ह्या संवसाराक. ना आवय ना बापोय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. ना बापोय ना आवय सांडला हांवें सर्वांकी, भाऊ जावं भयणी जावं येनात म्हजे सांगाती. म्हजें म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणे मोजे ह्या फुडा ह्या संवसार. ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो, इश्ट जावं कोण म्हजे सरशीर. ना मावळो ना बापल्यो ह्या घडये म्हाका कोण पावलो, इश्ट जावं कोण म्हजे सरशीं रावलो. म्हजें म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणे मोजी ह्या. एक सुरो जल्मालो पूण सकळा संगी जियेल्लो ह्या संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो. एक सुरो जल्मालो सकळा संगी जियेल्लो संवसाराक आशिल्लो आतां सकड सांडून हांव गेलो. म्हजें म्हणलें कोणें नात ह्या वेळार देवंक सांगात, खबर जाली जिणे मोजे ह्या फुडा ह्या संवसाराक, खबर जाली जिणे मोजे. ह्या कंताराचो गूंड अर्थ तुमकां जाय जाल्यार घरा वचून पेटेंत न्हिदा आनी मागीर हें कंतार आयका. त्या वेळार सारकें समजतलें. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा पेटेंत न्हिदल्या वेळार ही कंतार आमी जीव आसल्यार म्हणल्यार मेल्ल्या कांय उपकाराक पडना. देखून ह्या फुडां हो संवसार तुका म्हाका आमकां नाका. संवसारांत आसतना सोम्याच्या एकवटांत रावया. मात न्ही हो एकवट आमी जोडला तर सदांकाळ त्या एकवटांत आमी सर्गीच्या राजांती ताच्या महिमेंत आमी सदांकाळ जियेतले. हो भावार्थ बरोसो पातीन विश्वास दवरून आमच्या पथकाचें वजें हाडू जावचे खातीर संपूर्ण तरान पथकां पाठ करया आनी जसो आमी पाटलाव करया. हें सभाग देव तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक देव दिवं दी म्हणून आमी मागया. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी आमेन. Noche upsita papa, monoche arpita tuka, noche pepeta tuka,
तुझे भेटता तुका प्राण घे बापा. मुझ्या भावानो आणि बहिण्यानो, मुझ्याने तुमचे बलिदान सर्पद्वेदात द्यावं बापा, मन ततसलन जा म्हणून तुम्ही मागात. तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मालकाने महिमेक आमच्या नित्य प्रसवाच्या दावा सर्वीस पौज मानून घेऊ. सर्गीच्या मोगाळा बाप्पा, तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्तात ते आम्ही जोडलो मोग आणि एकवट सदांच सांभाळूंक, आणि कोणे तो एकवट तुझ्या समेत जोडला तांच्या एकवटांत आम्ही सदांच आसूंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुझ्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पो तुमचे सोमे आसो, आमची काळजां उभारुया. सर्वेस पोराक आमच्या देवाक देन वासुया. सर्वेस परा पवित्र बापा, सर्व पदवीधरण ससनाच्या देवा, सर्व खाली आणि सर्वांत जेजू ख्रिस्ताच्या मगाच्या पुतावरी आम्ही तुका देन वासूंक फावो. ओ काही दोन्ही तेसो आणि आमच्या फायद्यासो. त्या तुझ्या अनंत शब्दावरील तुवें सगळें रचलाय. पातकांतले आमकां सोडोवच्या काम स्वतारो करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्यावरी आमकां आमच्या उदरान ताणें कोट घेतल्यान तो मौनीस जालो. आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें. मरणाचे जैत व्हरून पुन्हा जिवन पुन्हा उगडा पेंग केलें. अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र परज तुका झडून घेतली. देखून देवदूतान समज भक्तां सांगा ती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. दरबारासो सर्वेस पोतो सर्वांनी संसार भरला तुझ्या वैभवा. ओ सर्गे तुकाचे, ओ सर्गे तुकाचे, ओ सर्गे तुका जय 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 जय. ओ सर्गे तुकाचे सर्वेश्वराचे नामे येता ताकाचे. ओ सर्गे तुका जय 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 जय. ओ सर्गे तुकाचे. बापा कोरस न पवित्र, तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्र आत्म्या धाडून इंदेनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेंच्या गुस्ताची कूड आणि रगत. आपल्या कुशीन कश्ट मरान सोसूंक पयच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात, हे म्हजी कूड तुमचे पसत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जातच ताणें काल्स घेतले, तुका नव्यान दिन वचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी आंतल्यान पियेत म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सचणी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसत आनी समेज मनशां पसत वारोवतलें हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. बावट तसो घट परगट Jesu जीवन जाला, Jesu नव्या येतलो. बाबा जेच्या मरणासन ताच्या पुनर्जीवनपण समी भक्तीपण उडास करता. व जिवीत सोडून सोडवूंची कास तुका आमी समर्पिता. तुजे मुखार येवं तुजी सेवा करून ती आमकां फाव केलें देखून आमी तुका आदीन वाचता. जेजूची कूड आनी रगत सवतेला आमी समेस्त तांकां पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्परा केप्री तुमीचे विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस म्हणजे देव पर जेसू तुझ्या पता जेजू क्रिस्ता समी सोडवून धर्मवळ कल्ल्या बावट समे आमचो बावट गट कतीर कर त्यास एकवटांत आमी जी शंकर त्यास उजवाडांत आमी सला शंकर आनी त्यास दैवीक प्रिती मोगांत सदांच समी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असो भरोसो धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भावा भयणीची तुमकां क्लूत कर. तांकां तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्त तांकां तुजें तें पर जळीत मुखामण पळोवंक तो फावो कर. आम्हा समेस्त तुमची दया कर म्हणून आमी मागता. हांव खुवार मरे देवाच्या मेसा खातीर बघेन दमदुतान सर्व कळें तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्नाच्या सुखान तूं आमकांय मांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय
पवित्रात्म्याच्या एकपणान सर पद वेदाळ बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुम्या सोडूंद्रची आज्ञा म्हणून धरून तांणी शिकयलेलें ते प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गात आसा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं धाडलें पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली तूं आमकां निवार. सरस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली अवघडांतली सत्यांच्या पासांतली दुस्म्यांच्या हातांतली नात्यार मोरणांतली सह ताच्या कोडेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशेंतली मारेकार केसी पिडेशिड्यांतली सह ताच्या काळोखाच्या सक्त्यांतली तशेंच सर रितीच्या आपयांतली सदांच तूं आमकां निवार. देखून ह्या जिवितांत सवस्काय दादोसकाय संपूर्णकाय सोसणीकाय कुशलकाय तशेंच लानविकाय तुमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राज जेजू क्रिस्ताचें येणे बरोबर शानत रेखतेल्यांक आमकां तुज्या उदारका कुलतीन सर पातकांतली तूं सुटय आनी सर आकांतांतले सदांच तूं आमकां वाठाय. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता. आमच्या पतकांचेर न्ही पूण तुजे पयस सभेच्या भावार्थाचेर आनी आमच्या भावार्थाचेर तुजी दिश्ट घाल. तुजे कुशा प्रमाणे तिका आनी आमकां शांती दिने कोडान सांबाळ तूं जे थंय राज वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सुम्या आसूं. एकामेका शांती दिया. शांती तुमकां. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची गागलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची गागलूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुडेन रगत आमी संग पेता ती आमच्या जट्टेन क्यास ताडेन जावं पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडींग भलायकी आनी वकात तेन जावं. पळया जेजू देवाची ती शेळी संवसाराचे आनी आमा सर्वांचे पाप काडटा ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सुम्या तुमच्या भितरांचे म्हाका पावना तुज्या सुत्र म्हाका क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससनाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो दाता, एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारा. जेजू म्हजो आदार, जेजू म्हजो दाता, एकलोच म्हजो रसना सगळ्या संवसारा. ताका जडा जया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता, ओंकाक पावयता. जेजू म्हजो उजवाड, जिविताचो उजवाड, काळोख धांवडायता, पोताक पावयता. ताका जाया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. ताका जडा जया ताका लागी सरा ताचो फाटलाव करा ताचो मोग करा. जेजू म्हजो तारो, जेजू म्हजो पागो, वायटांतलो निवारता, जैताक वरपयता. जेजू म्हजो तारो, जेजू म्हजो
लागी सरा तसो फाटलाव करा तसो मोग करा ताका लागी सरा तसो फाटलाव करा तसो मोग करा ताका जना जया ताका लागी सरा तसो फाटलाव करा तसो मोग करा. प्रार्थूया. बापा आज आमकां व्हरतो संतोश जाता तुज्या पुता जेजूच्या एकवटान तुवें आमकां दवरलें तुज्या उतरां मुखांतर मातने ताज्या आमले रक्तान तुवें आमकां धुवन नितळ कर आमची पातकां तुवें बक्षिल्लें येता देखून ह्या फुडां पाताक आदारी नासतना पवित्रपणान जिवंक तूं आमकां करपा दी हें मागणें आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस पाव तुमचे सव्वे आसो सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमी सेवकांच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजू कॉल केल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा.